फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो फ्रेंड्स, आयज एक नवो व्हिडिओ घेवन तुमच्या मुखार येयला. आयज तुमकां दाखयतलें हांव की हांव म्हाजे ब्रशीस क्लीन कशें करता. सो लास्ट टायम तुमकां हें दाखयलें की हांवें ऑनलायन म्हणल्यार ऑर्डर केल्ली. ऑनलायन ऑर्डर म्हणल्यार एक मुंबय थोडे अशे ब्युटी प्रॉडक्ट बी मेळटा. सो हांव ताका सांगता तो डायरेक्ट कोरियर करून धाडटा. सो हांवें तें ऑर्डर केल्लें, हांवें ट्राय केल्ली, करून पळयलें, बरें जाता. पण आयज हांव तुमकां दाखयता. आयज करतना म्हाका याद जाली की हांवें दाखोवंक नासलें, हांवें म्हणलेलें हांव दाखयतलें म्हणून. सो अशें तें मशीन आसा, हो तेजो पार्ट. हें धांपणें आनी मागीर हेजेर आमकां ब्रश ड्राय करपाक दवरपाक मेळटा. हांव दाखयता तुमकां. हो एक असो येयला, हो स्क्रबर कसो ब्रशीस हेजेर घासूंक मेळटा. आनी हितून उदक घालपाचें, लिक्वीड सोप, ब्रश क्लिनर लिक्वीड आसता, जावं तुमी नॉर्मल कसलोय इवन कसलोय फेस वॉश, हँड वॉश सुद्दां यूज करूं जाता. शॅम्पू सुद्दां घातल्यार जाता. ओके, सो ट्राय करून दाखयता. सो हेका सेन्सर आसता, म्हणजे बोट लागलें आनी ऑन जालें. सगळ्यान पयलीं हितून उदक घालपाचें. हांगा मार्क केल्लें आसता मॅक्सिमम, सो तेज्या वयर घालपाचें ना, तेज्या सकलूच एड करता. तितून हांव हें ब्रश क्लिनर लिक्वीड, शॅम्पू, सो हांवें तो लिक्वीड सोप घातला, तो बरो ब्लेंड करून घेतलो. तुमकां जाल्यार आनी घातल्यार जाता, उदक मदीं चेंज केल्यार जाता. हांवें बेश्टें प्लास्टीक बॉल घेतला, कित्याक हितून म्हाका धरून तें घासपाक मेळटलें. तेन्नाय हांव परत तो यूज करतलें. ओके, सो सगळ्यान पयलीं कोणी मोबायल लायला, आवाज येतलो तेजेर. सो फ्रेंड्स, हे मोठे ब्रश म्हणल्यार फावंडेशन ब्रश, पावडर, ब्लशर ते हांव मागीर करतलें, कित्याक तो एक घातलो की उदक सगळें डट जातलें. सो बारीक बारीक हांव पळय थंयच्यान स्टार्ट करता. जशें की आय शॅडो बीन लावपाचें आसता पळय, आय शॅडो ब्लेंडर बीन तसले, ते पयलीं घेता हांव. बारीक आहा ते. सो सद्या बेश्टे 4 घेतल्या, तितले म्हळ्यार ते फुगुनी म्हणून पळयात असले. सो ते हांव घालता भितर. ते घातले, हांवें ते अशें दवरला. अशे वेळ ते बरे जाले म्हणटकूर हो स्क्रबर घेवपाचो, तेजेर ते सगळो प्रॉडक्ट कितें आसा पळय तो असो हेजेर येता. ओके, इल्लोसो हांव सोप हेजेर स्प्रे केलो. सो आनी मातसो क्लीन जावपाक तो बरो. फास्ट फॉरवर्ड करचे पडटलें सगळें. फास्ट फॉरवर्ड करपाचें. आतां तितून ब्रश काय जाय, पिट्यार जायना. धुयता न्हू आमी. ना ना, आतां खरबडीत कशें ना ना. चड हार्ड रब करपाचें ना, कित्याक ब्रिसल्सांक मागीर इफेक्ट जावंक शकता.
सो सॉफ्टली वयल्या वयर इवन हितून सुद्दां भितर हार्ड हें आसा कित्याक ब्लेंडरय आमी तितून क्लीन करता न्ही. सो ब्रशीस सारके वयल्या वयर मातशें करपाचें. ब्रिसल्स हालोवंक शकता. एक्चुली तशें जायना, ब्रश बरे आसता न्ही ब्रँडेड, बरे येता ब्रशीस बरे बरे ब्रँडाचे म्हळ्यार PACचे, प्रो आर्टाचे, फेसीस कॅनडाचे बरे बरे ब्रश ते कांय जायना. सो मातशें सॉफ्ट हँड धरपाचो. तो तुमी वांगडा अशें धाकटे धाकटे ब्रश आनी कितलेय करूंक शकता. ते ऑनलायन मेळटा, एमेझॉनार मेळटा. तो कोणाकूय जाय न्ही इंट्रस्ट आसा जाल्यार हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सान लिंक शेअर करता हेजे ब्रश क्लिनरा पळय तेजो. कितें जाणा फास्ट जाता, इन्स्टंट. आमी पयलीं ते सोपी वॉटर करून हातीन धुयत बसतालीं, हितून मातशें बरें जाता फास्ट. फायनल सगळें जालें म्हणटकीर मागीर तें उदक चेंज करून परत धुवपाचें. बरें मागीर तें मातशें हें करपाचें, आपुडपाचें बरें. मागीर तें ड्राय जावपाक हेजेरच लावन दवरपाचें. हेजेर सगळें जायना म्हजे ब्रशीस. मागीर हांव थोडे बेश्टे एक बरो नॅपकीन घालता आनी तेजेर मागीर सुकत दवरता. फ्रेंड्स हो सामको फायनस्ट सारको इल्लो असो ताका मातशें सांबाळून हांव करता. कितें करता आमी यूज केलें न्हू तेन्नाच वेट वायप्सान पुसता. सो ताका लागून ते मातशें क्लीन आसता कित्याक ते मागीर सुकता न्हू प्रॉडक्ट तेजेर. आनी आमी लायनर बीन अशें लावपाक हें करता ताका लागून तेन्नाचे तेन्ना मातशें पुसता म्हणून तितलें ताका हें ना, प्रॉडक्ट तितलो उरोना, क्लीन आसा. सो हे बारीक धाकटे ब्रश सगळे जाले. हे उदकान हांव बुडयता आनी सायडीक दवरता, उदक चेंज करता आनी मोठे ब्रश यूज करता. ओके, सो हेका मातसो घातलो, 2 मिनटांनी उदक चेंज करता.
प्रोडक्ट आसतलो फावंडेशन ब्रश तो आनी एक उरला कलर करेक्टर ब्लेंड करता पळय तो ब्रश. सो सोप बीन सगळो कांय लागना त्या टायप इतलो प्रोडक्ट आसता. सो फ्रेंड्स हे आनी एकदा बेश्टेच बेसिनान रिन्स करता, हे उदक उडयता, हे धुयता, मागीर हें लावन तेजेर थोडे ब्रश सुकत दवरतले जितले तितून जाता तितले. बाकीचे हांव जस्ट एक बेश्टो टावल हँड टावलाचेर तांकां दवरतले. आनी उरले हे ब्लेंडर तेंची याद ना, हे 2 ब्लेंडर सेम वे तितून घालपाचे आनी तांकांय अशें बरें धुवन घेवपाचे. सो त्याच उदकान हांव हे पयलीं करता आनी मागीर चेंज करून परत करता, हे बेश्टे सेफ्टी खातीर. उदक एम्प्टी करून हाडले. सो हितून पळय जितले जाता न्ही ब्रशेस ते प्लेस करपाचे, म्हळ्यार थोडे बारीक आसता मोठे आसता ते जायना, जितले जाता ते प्लेस करपाचे.
अशें अशें जितले जाता ब्रशीस हांवें तितून प्लेस केल्या मोठे जायना सो हे ब्रशीस हांव बरे टावलाचेर घालून सुकयतले आनी अशेंय दवरल्यार जाता अशेंय दवरल्यार जाता अशें दवरतले हांव कित्याक वारें लागून आनी सुकतले आनी हेजे थ्रू सगळें उदक न्हिसतता सो जालें हे अशें आनी हे आसता तेवूय अशें बरें टावलाचेर फॅना वाऱ्याक सुकता ते आनी हे अशें बरें फापडून टावलाचेर घालता जाता तितलो पातळ घेता तितलो बरो म्हळ्यार उदक बेगीन एब्जॉर्ब जाता सो एक आनी एक टावलाक हांव बेश्टो पुसता एक्चुली एकाच पुसता हांव मागीर ते सगळे फावंडेशनाचे बीन मार्क लागता ताका तो एक ब्रशाकच दवरपाचो सो अशें पुसून उदक जितलें काडून अशें दवरपाचें ब्रश अशें सुकत दवरले ब्लेंडरी मातशें वॉश केले आनी सुकपाक मातसो टायम लागता बेगीन सुकना ते आनी आमी जेन्ना मेकअपाक वयता बॅक टू बॅक ऑर्डर्स आसता तेन्ना एक एकदां एक दिसाक दोन कडेन म्हळ्यार गॅस्टा बीन चड आसा जाल्यार आमकां इन्स्टंटली तेन्नाच क्लीन करचें पडटा आमी तेन्ना वेट वायप्स यूज करता ब्रश क्लिनर स्प्रे आसता तो मारूनय टिश्यू पेपराचेर पुसून तशेंय यूज करता सो ते आमकां करचें पडटा फॉर ईच एंड एवरी मेकअप आर्टिस्ट नॉट ओनली अबाउट मी सो दीस वॉज अ सेशन झाले आता हे उदक भायर उडयतले हांव हे बरें सुकयतले आनी आशिल्ले तशें ते मागीर हो क्लीन हे दोनी क्लीन करतले बरें स्टेन लागलेले आसता फावंडेशनाचे सो ते मागीर बरें वेट वायप्सान बी क्लीन करून आशिल्लो तसो तो परत क्लीन जाता सो दीस वॉज अ थिंग ओके फ्रेंड्स थँक्यू सो मच तुम्ही म्हजे व्हिडिओ पळयता म्हणून आनी कितेंय क्वेरीज आसल्यार तुमी कमेंट करचे चलात तर मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन तितले म्हणसर बाय